सद्याक कितलीच घडामोडी जाल्या. एके सायडीच्यान थोडे जाण चिंता की तुमचे शुभ चिंता की अनअपोज्ड येवचे तुमच्या हितूंतल्यान, पूण थोड्या जाणांनी ऑलरेडी डिसिजन घेतला की कॉन्टेस्ट करतले म्हणून. What is your say? What to say in this now? It's independent now. So everybody has got choice. कोणी राहू शकता. हय. That is all independent views आहा न्हू, so we can't say anything on that. कोणी राहू शकता. इलेक्शन म्हणटकीर 9 वर 10 जाण आसता, एकटो निवडून येता न्हू. सो तुमच्या हितूंतल्या तुमी ओ रितेश आसतले, कितें ते आसतलें? Party. Party. Party will decide. Party will decide. Yes. सो ते कितें सांगता ते तुमी decide. We have to abide. We are in the party. Whether it is Ritesh Roy or whatever they Whoever it is. ते कितें सांगता पळय कितें. तशें. But you are ready? पार्टीन जर म्हटलें की बाबा रॉय तुजेर आसा जाल्यार I am ready. Party जर रिशा म्हणलें, we'll work for it. तशें आसा. बट ह्या दिसांनी केतन भाटीकाराचो स्टेटमेंट येयला की आपूण इंडिपेंडंट वचपाक रेडी आसा. जोमोस तो एमजीपी दिना. MGP has said that they will back BJP's candidate. हेजेर कितें? ते नो कमेंट. ते पळया, फुडें पळया रे मागीर कशें आसता, मागीर पळया, मागीर we'll see. Okay, thank you. Okay, आं, बाय.